आयज हेजो गार्बेजी प्लांटाचें इनॉग्रेशन आहा, वेट गार्बेज. आयज ती वेट गार्बेजी प्लांट आहा, तो वेट गार्बेज सुद्दां हांवें हाडला सांकवाळ पंचायती. 1 crore 80 lakhs ताजो स्पेंड करून आमी हाडलो आसा तो. तेजी सगळी डॉक्युमेंटेशन आयज पंचायती आमचे कडेन आसा. बा मागीर तेजे उपरांत एमआरएफ फेसिलिटी ताका 20 लाख मोडून ते एमआरएफ फेसिलिटी बांदली. हायकोर्ट परमिशन दिनाशिल्लो, आमी ती सगळी तयारी केली. सायक्लोन सेंटर बांदपाक आमी मुखार हाडले. आयज ह्यो सगळी फेसिलिटी जेन्ना पळय केल्या तेन्ना म्हाका इतलें सांगपा जाय, मोविन सर म्हणटा तो गिरीशान जायतें काम केलें, बरें काम केलें, कितें केलें तें दाखय. 3.5 वर्सां तेणें कांयच करूं ना म्हणून सगळे मेंबरान एकठांय जावन ताका देंवयलेलो. आयज सडनली जेन्ना 2 म्हयन्या फाटीं म्हाजें नो कॉन्फिडन्स मोशन घातलो, म्हाजें नो कॉन्फिडन्स मोशन घातलें कित्या खातीर? एकच दोन बीफ लायसन्स जी एक मेंबरान मागलेली, ती दोन बिफां लायसन दिली ना आमी. बाकी सगळे हिंदू संघटना थंयचे एकठांय जाल्ले ते लायसन दिवचे न्हू म्हणून. आनी ते दीस अशें जाल्लें की थंय तोड फोड सुद्दां जावपाक तयार आशिल्ली, पूण आमी ते कंट्रोला हाडले. तेजे उपरांत तोच एक मेंबर ताका बार लायसन्स जाय जाल्यार इलिगल हेजेर तें दिलें ना. कांय लोकांनी थंय रोड सायडी रुम्स काडल्या, थोडे बिजनस घातल्या, ताका नोटीस काडलेली, ताका लागून म्हाका देंवयलो. जो मोविन सर आमगेलो म्हाका प्रेज करतालो, सडनली गिरीश सगळीं कामां करता म्हणून खंयच्यान येयले काय म्हणून. 2 म्हयने भितर फायली पास जायना, 2 म्हयने भितर एप्रुवल मेळना, ताका प्रोसिजर आहा. तुमी फायंड आवट करूं शकता. सगळीं कामां जी हांवें फॉवर्ड केल्ली आहा, जाल्ली आहा, कितें टेंडर इश्यू केल्ली आहा, तेजे वेल्यान कळटा न्हू. म्हाका प्रश्न एकच, तेजे कोण लिंबू घुंवडायले काय म्हणून. अलिना मॅडमने तो प्रेस केला हाली आमी हे केलं. आतां ते बोनाय, पूण कोण तरी सांगलें म्हाका अलिना प्रेज करता म्हणून. ओके, अलिना प्रेज करता, तिणें पळयल्या कामां हांव कसो करता, धडपडटालो तो कितें तिगेले जर चार्ट काडी, तिणें कामां खूब केल्लीं आहा. आनी ती पयर सांगताली कांयच काम जावना म्हणटा. 20 वर्सां एलिना म्हणटाली, 20 वर्सां फाटीं कांयच काम जावना म्हणटाली ती. आपणें तरी कामां केल्या. आतां खरें फट तेगेलें लिस्ट आसतो न्हू खंय तरी, आमकां तेजेर उलोवपाक गरज ना. हांव इतलें म्हणटा, एका 2 म्हयन्या भितर साक्षात्कार खंयच्यान जालो की रमाकांतान कांय काम करूं ना म्हणून. तर एक उतरान तेणें म्हणचें आशिल्लें खंय तरी. आयज तुका आपल्याला इनॉग्रेशन. कोण वॉट्सॅपाचेर आहा, मॅसेज आहा. तू मोविनाचे इंटरफेरन्स इन कुमठा हेचेर तूं कितें सांगपाक जाय? मोविनाचे इंटरफियर म्हणल्यार पळय, तेजे आमी चड उलोवंक शकना. मोविन इंटरफियर जालो आनी पयलीं सुद्दां इंटरफियर. आतां आमी जेन्ना आसतना तो फ्री हँड मेळ्ळो भितर सरपाक. आमी जो पळय जेन्ना आशिल्ले एज अ सरपंच, तेन्ना साकून तो फ्री हँड सांकवाळ्या भितर सरलो. ताका एक एक्सेस मेळ्ळो भितर सरपाक आनी तेणें सपोर्ट केलो हें ना म्हणना. मोविनान आमकां कामां करपाक सपोर्ट केलो कितें आनी तेज्या आदाराचेर खूब कामांय केली आमी. पूण एका आहा, आयज तो रमाकांता एक उतरान म्हणना, बाबा रमाकांतान ही बरी कामां केल्या म्हणून.